सुरुवातीक आमी गायन करूया A5. विश्वास दवरून येता बाबा मुखार येता आत्म्या सोतान बाबा बसूंक येता तुका आत्म्या सोतान बाबा बसूंक येता बाबाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या देवा बापाची आणि आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा आणि शांती तुमचे सवय आसूं. तुमचे सवय आसूं. प्रितीच्या बहिणी बाबानो, दोरेक आमचे जिविताचे पाऊल बाबाथान फुडें मारूंक जेजूच्या सांगातान आमी पयन करूंक आमकां कितें कृपा आनी बोळ फावो कर म्हूण हे भेटेंत आमी मागुया. जायते पावटी आमच्या जिवितान आमी चुकल्या देखून आमच्या उण्या बाबताक लागून आमी आपतल्या देखून ह्या वेळार खालती खायन तेच देवाचें बक्षुणे आमी मागुया. आनी सगल्या आमच्या पातकांची दूख धरून म्हणया, हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव हांव सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान सारून वायट धरून बरें सरून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. हे पासत बागेवन सदांच सांकवार मारे सगल्यांक दोतोरांक आनी भोगतांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां भोगसूं आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. Somiaka kutko, Somiaka kutko, Kristaka kutko, Kristaka kutko, Somiaka kutko, Somiaka kutko. Oi madeva haku surgi, ani shantita jaista sansari. Sarvespora deva surgi charahaya, sorpodveda deva baba, ami tuka namaskar, ami tuka vinvasar. Tuझ्या दूर वैभवापासून आम्ही तुका वखाणतो. महिमा देवा तू स्वर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी. सोम्या जेजू ख्रिस्ता बाबाच्या एकल्या सुद्धा सोम्या देवा देवाचे शिल्पी संसाराचे पाप काढता. आमची काकूत कर, तू बाबाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणी आयकून घे. महिमा देवा तू स्वर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी. पवित्रात्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेचे जेजू ख्रिस्ता. एकलोच तू पवित्र, एकलोच तू ईश्वर, एकलोच तू परमेश्वर.
देवा तूं सोर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संसारी प्रार्थूया. सरणफराने स्तवाक दिन वाचून बेटा तांचे पासत आमी मागता. सर्व पदवेदार आनी सासणाच्या देवा, बापा म्हूण तुका उलो मारूंक आमी धीर घेता. तुजो पवित्र आत्मो आमकां दिवन तुवें आमकां तुजीं भुरगीं केल्याय. इतल्याच मोगाच्या आत्म्यान आमची काळजां अदीक अदीक भर आनी अशें तुवें बासायल्लें दायज आमी जोडशें कर. हें आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवय पवित्र आत्मेचे एकपणान जियेता आनी राज चोरयता देवा सासणाच्या सासणाक. आमेन. राजाच्या दोंगरार पावलो तेन्ना एके दोलींत गेलो आनी सगळी रात ताणें थंय सारली. ओचित सर्वेस्पराचें उतर ताका आयकूंक आयलें. भायर सर आनी सर्वेस्परा मुखार दोंगरार उबो राव. तेन्ना सर्वेस्पर ते वाटेंतल्यान गेलो. तेन्ना इतलो कडक आनी खोर वारो मारलो आनी त्या वाऱ्यान सर्वेस्परा मुखार दोंगर फुटलो आनी खडपांचो चुरो जालो. पूण सर्वेस्पर ते वाऱ्यान नासलो. वाऱ्या उपरांत 2 काम जाली पूण सर्वेस्पर 2 कांपेंतूय नासलो. 2 कांपे उपरांत उजो आयलो पूण सर्वेस्पर उज्यांतूय नासलो. आनी उज्या उपरांत एक मोन शितोल वाऱ्याचो आवाज आयलो. हें आयकतच एलिजान आपल्या नेस्पा आवरणान तोंड धांपलें आनी भायर सरून तो दोलीच्या दारार उबो रावलो. देवाचें उतर हें. जाबाब, तुजी काकलूत आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दोयान आमची सोडवण कर. म्हणुया, तुजी काकलूत आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दोयान आमची सोडवण कर. सर्वेस्पर सांगता तें चीत दिवन आयकता. खरेंच शांतीची खबर देव सांगता. ताजी भोक्ती करतल्यांक ताजी सोडवण लागीं पावल्या आनी ताजी महिमा आमच्या देसांत वचतली. जाबाब, तुजी काकूत आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दोयान आमची सोडवण कर. मोग आनी विस्वाशीपण एकामेकाक भेटतात. नीत आनी शांती एकामेकाक वेंगेन घेतात. विस्वाशीपण भुमेंतल्यान उपचवतलें आनी स्वर्गार्थान आमचेर देंवतलो नितीचो उजवाड. जाबाब, तुजी काकूत आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दोयेन आमची सोडवण कर. सर्वेस्पर आपुणूच आमकां सुभागी कोत्तलो आनी आमची भूंय जातली सुफोळ पिकाल. नीत चलून येतोली ताजे मुखार. ताज्या पावलांनी पावलां घालुया येतोली शांती. जाबाब, तुजी काकलूत आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दोयेन आमची सोडवण कर. भाग्यवान पावलून रोमकाराक बरयलोले चिटी वेले वाचप. भावा भयणीनू, क्रिस्ता सवे हांव सोत उलयतां, फोट सांगिना. पवित्र आत्म्या सवे हें खरें म्हूण म्हजे अंतोस करून म्हाका खात्री दिता. म्हाका एक व्हड खोंत आसा आनी म्हज्या काळजाक थांबो नासलोली दूख. तर जी मासा रोगता प्रमाणे म्हज्याच गोत्रांतलीं त्या म्हज्या भावा भयणींक उपकारते जाल्यार हांवूच शिरापलोलो आनी क्रिस्ता कडसून भायर येयलोलो जावंक तयार आसतो. ती इस्रायल पोरजेची. तांकां देवान आपली भुरगीं करून गेल्यांत.
तांकां आपले मोहिमेंत वांटो दिला. तांचे लागीं करार केल्यात. समृद्ध आनी सेवादोर तांचे पासत थारायल्यात. आनी तांकां भासावण्यो केल्यात. महापुर्वजांची सोनसोत्ती आनी तांचे थावन रोगता मासा प्रमाणे क्रिस्त उत्पन्न जाला. तो सगल्या परस व्हरतो आनी सासणाच्या सासणाक वाखाणणी फावो आसलोलो देव. आमेन. देवाचें उतर हें देवाचें व्हड उपकार. उद्गार. सर्वेस पोराचो होयचो, सर्वेस पोराचो होयचो, सर्वेस पोराचो होयचो, सर्वेस पोराचो होयचो. सुरेस्पराची वाट हांव पळोवनूच आसा. ताच्या उतराचेर हांव पातयेवन रावतां. सर्वेस पोराचो होयचो, सर्वेस पोराचो होयचो, सर्वेस पोराचो होयचो, सर्वेस पोराचो होयचो. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. लोक जेवून दादोशी जाल्या उपरांत आपूण लोकांक घरा धाडल्या म्हणसर जेजून सिसांक होड्यार चडूंक आनी आपणा आदीं पेले तोडी वचूंक लायले. लोकांक धाडल्या उपरांत तो एकलोच मागणें करूंक दोंगरार गेलो. 3 सांज जातोच पर्यान आपुणूच एकलोच थंय आसलो. पूण होड्या भायर दोयऱ्यांत पावून ल्हारांनी बुडटालें, कित्याक परतें वारें मारतालें. रातच्या 4थ्या पारार जेजून दर्याचेर चलून तांचे सुरशी आयलो आनी तांकां दर्याचेर चलून येता तो पळयोवन भूत म्हूण सोजमून ते भियेले आनी भिवून तांणी बोब मारली. पूण रोखडेंच जेजून तांचे कडेन उलोवन म्हणलें, धीर धरात, हांव तो, भिवू नाकात. पेद्रून परतीपाळ केलो आनी म्हणलें, सायबा, तूंच जाल्यार म्हाका उदकाचेर चलून तुजे सोशी हे सोकूर. जेजून म्हणलें, ये. तेन्ना पेद्रून होड्यावेलो देंवून जेजू सोशी येवन होड्याचेर चलूंक लागलो. पूण वादळ पळयोवन भियेलो आनी बुडूंक लागलो. बोब मारून ताणें म्हणलें, सायबा, म्हाका वाटाय. आनी रोखडोच जेजून हात लावून पावून ताका गोट धरलो आनी म्हणलें, हलक्या विस्वासाच्या मनशा, कित्याक म्हूण डुबावलोय. आनी त्या होड्यार चडून म्हणसर वारें थांबलें. होड्यांत आसलेल्या तांणी ताचे मुखार सरपूट पडून म्हणलें, खरेपणी देवाचो पूत तूं. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वंकडी तुका क्रिस्ता. इश्टानो, तेला वेरेंत पोंटेक तें मोल ना. काट्या वेरेंत गुलाबाक फुलाक ताची व्हडवीकाय ना. आनी कोश्टा दोगा वेरेंत क्रिस्ती जिविताक क्रिस्तांवाच्या भावार्थाक फोड ना. सिमिनारींतलो भायर सरल्यार चड वर्सां जावंक नात, थोडेच म्हयने जाल्यात. वेगवेगळ्या भासांचे, वेगवेगळे घरांतले, वेगवेगळ्या स्वभावाचे आनी वेगवेगळ्या गुणाचे भुरगे. आमच्या बरोबरचो एकलो सिमिनारिस्ट अशेंच पावसाच्याच दिसांनी सुरवातेकूच एका दिसाक अशें म्हणूंक लागलो, फाल्यांतान हांव सिमिनार सोडटां, घरा वेतां, म्हजे पासत तुमी मागात. ताच्या रुपाक पळयोवन दिसतालें
कितें तरी वादळ वारें कसली तरी भिरांत ताच्या जिवितांत भितर सरल्या. एकलोच पूत आवयचो बापूय ल्हानपणींतल्यान मेलोलो आनी लोकांचे घरांनी काम करून हे आवयन ह्या भुरग्याक वाडयल्लो. घडलें तें अशें, ह्या पावसाच्या दिसांनी तांचें ल्हान मातयेचें घर बरोच उटांगराचो पावस पडून घरूच कोसळ्ळें. आवय शेजाऱ्याच्या घरांनी रावताली, देखून ह्या भुरग्याच्या ह्या सिमनारिस्ताच्या जिवितांत कोश्ट दूख भिरांत. आनी असले परिस्थितीन आसतना आमी ताच्या बरोबरच्यांनी थोडो वेळ ओगीच रावन अशें चिंतलें, आमी ह्या सिमनारिस्ताक वयता तेन्ना कितें तरी आमच्या बोल्सांतलें काडून दितले हांव, ताका आदार कसो जातलो. पूण दुसरें मन आमच्या मना जालें, आमी तर पयशे दिल्यार वयतलोच आनी पयशे दिना जाल्यारूय वयतलो, कोत्तले कितें आमी. देखून म्हज्या बरोबरच्याक हांवें अशी सुचना दिली, आरे आमी पयशे दिताय ते कोण हातर दिया, कोण कोस दिया, कोण शिमीट दिया आनी घर बांदून दिया. व्हडली बिल्डींग कित्याक जाय, धाकटें घर बांदया. सगल्यांनी व्हडले व्हडले चिरे कित्याक दिवपा जाय, एकल्यान तर 5 दिले, एकल्यान 15 दिले, धाकटें घर जातलें उबें. सगल्यांनी मान्यताय गेली वय आनी हांवें वय म्हणें आनी पाटाचको म्हणें, सायबा आरे हांव दितां एक ट्राक भर कोस, कित्याक पयलीं उमेद दिवपा जाय न्हू, हांवें तर कांय दिना जाल्यार कितको उमेद येतली. हांवें पेटाचको म्हणें, मुगे पाय कोण कॉन्ट्रॅक्टरू कोस दिवपाकू, मुगे कितें कोसा गाडी हाय हाडून दिवपाकू, कांय ना. म्हणटात न्हू, उलोवचे पयलीं दोनी तुज्या उतराचो आनी उलयल्या उपरांत तूं चाकोर तुज्या उतरांचो. हांव चाकोर जालो मुगल्या उतरांचो. जशे जशे दीस गेले तशे तशे भुरग्यांनी थोड्यांनी कोणें शिमेट दिली, कोस दिलो, कोणें चिरे दिले, मोजोटन येयलो. मुको कितें आहा, कांय ना कोस दिवपा, एक ट्राक भर. पूण हांवें सांगलें, आरे हांव दितां, कित्याक थोड्याच दिसांनी आमी गोणसाच्या हॉलिडेयाक वचपाक आसले. आनी कोणें तरी एका पाद विगारान म्हाका फोन मारलोलो, ब्रादर तुज्या थोड्या ब्रादराक एकठांय कर आनी विंटर कॅम्प करपाक यो आमच्या तरणाट्यांक आनी भुरग्यांक. आनी नवोच ब्रादर कसो उमेदीन गेलो, कित्याक हांव जाण आसलो, हांवें तर कितें दिल्यार पत्तें म्हाका बरें व्हडलें कवर येतलें, एक ट्राक भर तरी कोस येतलोच, अर्दो तरी येतलो कोस. देखून उमेदीन भुरग्यांक एकठांय गेले, ब्रादराक एकठांय गेले, बरो फोर्स घातलो आनी गेले. दीस जाले, बरें कॅम्प जालें, बरें ऑर्गनायज केलें, आसलें तें बोल्सांतलेंय मोडलें, केलें कॅम्प. आनी निमाण्या दिसाक कॅम्पाच्या पावलो तेन्ना पात कुरयला आनी म्हणूंक लागलो जेवणाच्या वेळार, आरे ब्रादर पाद इगार आयज निमाण दिसा पावपा ना, केसो गरजेक काम पडलां आनी कोण तेका आपोवन येयला, 2 दीस पासून येवपा ना म्हूण सांगलां घरा कडेन. घराको गेलो आहा. आवय सायबा, हांव गेलो आशे पावलो बाशे, हांव सोदता हिरवें मेड भाजलोलें आनी कितें करूं सायबा. कितें चिंतलो तेंय विसरलो. पूण जे जेवणाच्या वेळार तांच्या प्रेयर रुमान गेलो, बसलो, सायबा ही म्हजी गरज, हांव नको. पाद इगार गेल जाल्यार ते गाडी टायर पंचार कर, तेका पत्त धाडू, नाल्यार पात कुरा मोना दोरी घाल, पूण म्हाका पयशे दी, ही मुगे गरज, हांव नको. कितें करपा तें तूं जाणा, हांव नको सायबा, पूण म्हाका पयशे जाय. म्हाका न्हू हे सिमनार दिसता, तूं चोय, तूं जाय तें कर. कॅम्प काबार जालें, पाद इगारूय पावना आनी पात करूय पावना, कांय खबर ना. पूण जेन्ना हांव जसो भायर सरतालो इगोर्जेंतलो कॅम्प करून, एकली आवय आपल्या भुरग्याक घेवन येवली आनी म्हणूंक लागली, ब्रादर म्हजो पूत सांगता एकदम बरें जालां कॅम्प, खरेंच ताका जायती उमेद, आनी म्हजो पूत पाद्री जावंक सोदता फुडाराक. देखून हें कवर घे,
तुका दवर नाल्यार कोणी एका गरीब सिमनारिस्ताक दी. म्हाका केदो काय ती बायल गेल्या पुरो जाल्ली, कित्याक कवर कितें आहा तें चोवपा जाय न्हू. ती गेली उपरांत बेगीन रुमा गेला आनी वयर काण चयल्यार बेश्ट सायबा 500 रुपया आसतले आनी कितें आसतले, कित्याक तें जोडूय ना. 500 रुपयान हूंय येता कोसाट राखू जावपा ना. तो देवूय चोयना आनी कांय जायना सायबा. पळो होणान पळो वादळ मळान घरा गेलो, लोभ काडलो आनी धुवपाक म्हूण मामीशींक दिलो. आनी मामी म्हणून बाबा तुज्या बोल्सां कितें आहा मरे कवर अशें घे दवर. आनी उगडटूच त्या कवरान बँकाची चॅक आसली. दिसतूच जे पयशे जाय आसले एका ट्रकाक, कोसाचो ट्रक हाडपाक, तितलेच पयशे आसले. त्या दिसाक म्हजो भावार्थ जिवो जालो. इश्टानो, आयची तिनूय वाचपां आनी आयचो सेवादोर भावार्थाचेच वाटेन रेवळ्ळलो आसा. आनी आमचो भावार्थ थीर करूंक उलो मारता. तूं गिरेस्त जा वो गरीब जा, तूं जाणार जा वो नेणार जा, तूं भुरगो वो जाणटो, तूं हांव खंयच्याय धर्माचो वो देसाचो. कोवीड ह्या दुयेंसान मनशाची चिंतना, येवजण्यो, स्वप्नां एकाच उतरान मनशाची जीण थांबयली. काळजांत भिरांत घातली जाल्यार आमची भावार्थाची वोडां वो व्हडी उप्रासली. कसो जियेतले आमचो भावार्थ. आनी असल्या संदर्भान भियोवपाची गरज ना. हमारा सुमीत संभाल लेगा असले फुटींगपणाचे आनी आपलेपणाचेय नारे गाजोवपाक लागले. भिरांत मनशाच्या काळजान आसा. भिरांत आसप हें वायट न्हू. आमी मनीस, कित्याक आमचें जिवीत दुसऱ्याचेर आदारून आसा. सो देखून भिरांत आसप हें वायट न्हू. भिरांत सगल्यांकूच आसता. थोडे पावटी गरजेची आसता भिरांत वो गरज भायर. देखून आयच्या वाचपांचेर आमी नदर मारया. आयचे पयल्या वाचपांत एलिजा प्रवादी देव आपणाशी व्हड तुफान कशें, वादळ मळ कशें येतलो काय म्हूण रावता, पूण कांय येना. एक सादें वारें मारता आनी त्या वाऱ्यांत जेजू ताका मेवता, देव ताका मेवता. हे साद्या न्हू. देखून तुजो भावार्थ तो थीर करूंक सोदताय, तुका जाय ते भाशेन जावपा ना हें मानून घे. देवाचो वेळ, देवाचो. जाल्यार आयच्या शुभ वर्तमानान नदर मारल्या. आयच्या शुभ वर्तमानान पयत पुस्तकाचे जाणार सांगता ते भाशेन हो पयत पुस्तकाचो भाग जेन्ना बरयलो, जेन्ना पवित्र सभा दुमाळो सोंसताली, मार मरण सोंसताली, तेन्ना तांचो भावार्थ थीर करूंक हें शुभ वर्तमान बरयल्लें. देखून सुरवातेच्याच उतरांनी तर आमी आयचें वाचलें जाल्यार आयज आमकां फकाण कशें दिसता. जेजू म्हणटा आरे तुमी व्हडें घेवन वसात, आपूण येतलो. दिसता एके भाशेन आपूण कितें कोत्तलो आसलो तें पयलेंच जाण आसलो, देखून शिसांक धाडलोले. पूण ना, हें तो शुभ वर्तमानाचे पयलें आमी वाचीत जाल्यार जेजू 5,000 लोकांची भूक मारता. आनी ही तांची भूक मारतना आनी भूक मारल्या उपरांत जेजू ही मिलाग्र करता. हीच मिलाग आमी जुवांवाच्या तो शुभ वर्तमानां वाचत. हे मिलाग्री उपरांत जेजूक ते राजा म्हणून करूंक सोदताले, तांचो फुडारी कसो करूंक लोक चिंताले. आनी हाकाच लागून तो शिसांक धाडटा की ज्या संवसारी मोना प्रमाणे वाडो ना जावंक हे शिसांक तो ओड्यान वसत म्हणटा. आनी आपुणूय मागणें करूंक वयता. दाखयता हें जेजूचें ल्हानवीकपण. जें कितें बापान ताका कार्य सांगलेलें तें कार्याक ल्हान जाता, आपूण व्हड जावंक सोदना. दुसरे सुवातेर आयच्या शुभ वर्तमानान पेद्रू पयलें पावल मारता दोयऱ्यार. जोरी भियेता, जोरी बुडटा, व्हड मागणी कोना, धाकटें. आरे हांव बुड्ट मरे जेजू, वचय म्हाका आदार कर. व्हडलें मागणें करिना, ल्हान सायब वचय हांव बुडटा आनी जेजू रोखडो हात दिता. तूं तर भावार्थान वाडोवंक सोदताय
पयलें पावल तुजें मार. तूं तर भावार्थान मागणें कर सोदताय वो भावार्थान वाडूंक सोदताय, तूं देवाक उलो मार. तुज्या वादोळ मोळान, तुज्या अडचण्यान, कोश्टां दुखान जेजू आहात. हेय वादोळ मोळान आसलो, तो नासलो न्हू, आसलो. तुमी तर हे हावेसवर हो 14वो 8व्या हावेसरांत वसत तर आनीक मिलाग्र मेवता, जेजू मोड थोंडायता. जाल्यार हेच शुभ वर्तमानान 2 कित्याक मोडां आनी ह्या दर्यार परत परत मोड कित्याक? गालिलेच्या दर्यांत परत परत मोड ते सैमीक सदांचेंच. कित्याक हुंय ताका दक्षिणे वाटेन हुंय व्हड दोंगर आसात आनी जेन्ना वारें मारताले हे दोंगरार आपटवताले आनी सरळ उदकाचेर येताले तेन्नाच हुंय अकस्मात ह्या दर्यार शांत आसतालो, मदेंच तुफान वादळ जातालें. दाखयता म्हज्या आनी तुज्या जिवितान वादळ मोड आहायच. ते सैमीक हेच धैर्या भाशेन सैमीक सगल्यांच्या जिवितान वादळ मोड हा हें मानून घेवया. देखून आयच्या शुभ वर्तमानान आनी आयच्या सेवा धर्मांतल्यान आमी आमच्या जिवितान 3 शिकोवण्यो घेवया. देखून हांव तुमच्या मुखार 3 संदेश तुमचे उटयेंत उडयतां. पयलो संदेश, इश्टानो, तूं तुजें पावल उखल, जिवितान तुजी चांट मार, तुजें पावल उखलता तितलें. तूं घांस मार, तुका गिडूंक जाता तितलें. आनी तूं पुंजाय, तुज्या हातींक धरूंक जाता तितलें. एकाच उतरान तुजे कोवेती प्रमाणें, तुजे ताकतोकी प्रमाणें देवाक उलो मार. व्हड मागणी करूंक गरज ना, व्हडलो बोवाळ करूंक गरज ना. तुजे कोवेती प्रमाणें देवाक उलो मार, देव पावतलो. पेद्रू भाशेन पयलें पावल मार जेजूशी, जेजू येतलो. कित्याक उगडा सुरात सगल्यांगे चुली हाटल्यान गोबोर आहाच. एकाच उतरान सगल्यांच्या जिवितान कोश्ट, दूख, आडकोळी, प्रश्न आसात. जशें ते गालिलेच्या दर्यान ते एक सैमीक आसलें वादळ मोड जावंक, तुमचे आनी म्हजेय जिवितान कोश्ट, दूख, वादळ मोड हें सैमीक. देखून तुजें पयलें पावल मार जेजूशी वचोंक हें गरजेचें. तूं तर भावार्थान वाडूंक सोदताय, जेजूक उलो मार. तुजे कोविती प्रमाणें देवाक मागणें कर, देव पावतलो. देखून तुजो भावार्थ खोलाय. कित्याक बांयची रुंदाय गरजे न्हू, बांयची खोलाय गरजेची. कित्याक जितली बांय खोल तितलें उदक चड टीम तकतलें. तुजोय भावार्थ तर जिवंक सोदताय, क्रिस्ती जिवीत जिवंक सोदताय, तुजी भावार्थाची खोलाय तपासणी कर. देखून पयले सुवातेर तुजो भावार्थ खोलाय. दुसरे सुवातेर आंबे जाताय आनी पणसां पणसूय जाताय. पणसां आंबी जायनाय आनी आंब्या पणस जायनाय. हें स्वत. जे भाशेन आवय बापूय जियेताय तेच भाशेन भुरगीं वाडटाय. कांय जायना डिफरंट. हांव मोर्जेकारांनू हें मनान दवरया. जे भाशेन तुमच्या घरान तुमी जियेतलीं तेच भाशेन भुरगीं तुमचीं वाडटलीं. वेगळें कांय जावपा ना, व्हडली मिलाग जावपा नाय. जे भाशेन आवय बापूय जियेतलीं तेच भाशेन भुरगीं तरणाटीं घरांत वाडटलीं. आयज पासून आमकां मोर्जेकारान मिलाग्र सायबिणीन राखल्यात आनी सांबाळल्यात ह्या दुयेंसांतलीं. आयज पासून मोर्जेकार हांव सजमतां आमचो भावात घरांतान जियेतात. देखून घडटा जाल्यार सांगाताक मिसाची भेट आयकात. ह्या दुयेंसाक लागून आमी ते बाराबोर समोरंबूंक जायना. कित्याक मिसाची भेट म्हळ्यार बाराबोर समोरंबप. तरी आसतना बाराबोर ही मिसाची भेट आयकात. ना आपूण सांजोण आयकतलें, ना आपूण डेंपरा वयर आयकतलें, ना आपूण रातीको आयकतलें. हो भावार्थ तुज्या घरान जिये. हो भावार्थान जेन्ना इगोजेचीं दारां बंद आसता, जेवण सांगातान करून हो तुमचो भावार्थ जियेयात. कित्याक उडा सुरात वाल हुंय सायडीन आसलोल्या झाडाक ओ फुंट्याक पातयेनूच सोदता. एके भाशेन आमचीं भुरगीं आवय बापायच्या सांगाताक वय सोदतात.
तांचोच आदार घेवन वयर सरतात. तो फुटो आनी तेंच जाळ तर ओसकोस जाल्यार त्या भुरग्यांक आनी कसलो आदार. आमची जाणटी सांगतालीं आनी जाणटी म्हणटालीं घरा सामकार आशिल्लो माड हूंय बरो लागता, कित्याक माडाक हूंय जागेची गरज. आमची भुरगीं तर बरीं वाडटेलीं, तांकांय आवय बापायची जागेची गरज आसा. देखून न्हूच भावार्थ तुजो खोलाय, पूण घराब्यांत हो भावार्थ जिये. आनी निमाणे सुवातेर इश्टानो आनी मोर्जेकारानो, तुमचो धैर्य व्हांवता वो नदी व्हांवता, पूण ती आपुणूच पियेना. झाडां फळां दितात पूण आपुणूच खायनात. झाडाची फुलां दितात पूण ताचो पोरमोल तें फूल आपूण घेना. एका सुत्रान जें कितें दिता तें आपुणूच घेना, दुसऱ्या खातीर वावुरता. देखूच न्हूच तुजो भावार्थ जागोय, न्हूच तुजो भावार्थ जिये, तो परगटूंक शीक. काल पादिगारा बाराबोर गेल्लो मोरजेचो गांव चोवपाक. पळयोवपाक म्हणटात मिस्ता तुमी, पळयोवपाक. पळयलां थोडें भोव कितें गारां हाय, पयस नाय, साश्टी भाशेन लागीं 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 हाय. भावात जेवपाक आतांच्या काळार व्हड मिलाग्रे करची गरज ना. मातशें जोन्या लुगोड, आगो हाय मुगो बरी, कितें हाताय गो, फोन करात एकामेकाक, तुमची दारां उगडात, एकामेकाक उलो मारात आनी एकामेकाची वासपूस करात. हो भावार्थ हे वेळार जिवुया. कित्याक उगडात सुरात, सर्गीची वाट हूंय शेजाऱ्याच्याच दारांतल्यान वेता. आनी कोणूच झाडार चडना, ताच्या फुळाक वो फळाक धरून वयर चडना, ताच्या हांद्याक धरून वयर चडटा. क्रिस्तांव जिवी जियेवंक सोदताय, एकामेकाच्या सांगातानूच वयर सोदता, वेगळें कांयच ना. देखून तुजो भावार्थ जिये, भावार्थ तुजो खोलाय, आनी होच भावार्थ परगट. थोड्या वेळान ह्याच आल्ताराचेर हो जेजू येतलो. ताणें ल्हान दुबळ्या सवें बऱ्यो कोरन्यो करून बऱ्या कोरन्या वरवीं दुसऱ्यांचो भावार्थ जागयलो. जावं कोडकारांक ज्यो वस्तोऱ्यो संवसारान भायर आयलेल्यो तांकां पासून लागीं हाडून तांचो भावार्थ थिरायलो. तांच्या जिवितांत पासून तांणी व्हड मागणी करूंक नात. सायबा तूं म्हाका पावू, दाविदाच्या पुता म्हजी काकूत करूं. ल्हान मागणी करून जेजू कुलो मारलो. तुवें तुज्या जिवितांत वादोळ मोळ उप्रासता, ह्या दुयेंसाची भिरांत तर भितर सरल्या. सायबा उलो मार आनी आमकां राख, आनी हो भावार्थ थिरावंक आमकां आदार कर म्हूण ह्याच जेजू लागीं आमी आदार आनी बोड घेवया. भावार्थ खोलावंक, तो जिवंक आनी परगटूंक तोच देव आमकां सांगात दिता. ताच्याच आदारान आनी कृपेन वाडूंक आनी होच भावार्थ जिवंक आमकां आदार मागतना. ह्या वेळार जो भावार्थ आमी आपणायला, तोच भावार्थ ह्या वेळार आमी व्हडल्या थाळ्यान सांगाती आमी उच्चारुया. सोत मानता देवाक, सोर पदवीदार बापाक, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या वसणाराक, आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमया, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गरबी संभोवलो, आंकवार मारिथान जल्मलो, पोंस पिलाताखाल ताणें कोश्ट सोंसले, ताका क्रुसार झुरलो, तो मेलो आनी ताका आनी पिलो, तो मेल्ल्या मदीं देंवलो, तिसऱ्या दिसाक मेल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गांत सरलो, सोर पदवीदार देव बापाच्या उजव्यान बसला,
तुयतान जिव्यान बेलांची मुनसुबी करूंक येतलो सतमंता पवित आत्म्यांक कातोलीक पवित सभेक भक्ताचो एकठार पातकाचें भोगसणे कुडीचें जेवणपण सासणाचें जिवीत आमेन. अनसभावात काळजान बाळगून आमचे जणेकल्याचे गरजो त्याच देवा मुखार आमी दवरुया. आमच्या पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी वेगळोचार पयस करूंक आपल्या बरे देखींतल्यान आपले पोरचे जेजूचो उपकार जावंक बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे घोता तुका. क्रिस्ती सरकारांनी मनशांनी जेजूचे शिकवणे पोरमोणे स्वतान नितीन आनी मोगान आपले राजकारबीक कारबार चलोवंक आनी ह्या वरवीं आमचो समाज नवो करूंक बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे घोता तुका. बोनकोनीत आसलेल्या तशेंच समाजाच्या वायटान घुस्पलेल्या आमच्या भावा भयणांनी आपलें जिवीत बदलूंक वायटाचो रस्तो सोडून बरो रस्तो धरूंक बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे घोता तुका. बोनकोनीत वावड कोत्तोल्यांक तशेंच प्रिझन मिनिस्टर गोवा ह्या व्हॉलेंटियराक जेजू भाशेन खालतीकायेन आनी ल्हानविकायेन आपली सेवा दिवंक बापाची कृपा आनी बळ मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे घोता तुका. फाटले कांय म्हयने एक नवो रोग उपजला आनी हाचे खातीर संवसारांत जायती उचमळाय भितर सरल्या. लाखांनी लोक पिडेंत आसा आनी कश्टवता आनी 5 लाख अदीक लोक मेला. ह्या नव्या रोगाक वेगळीच उपाय निगा घेतोल्यांक सोंसणीकाय आनी गोठाय पिडेत कश्टवतल्यांक वेगळीच पेकोवणी आनी मेलोल्यांक सासणाचें सूख फावो जाल्या पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे घोता तुका. बोधवार बापा ह्या संवसारांत आमचें भावार्थाचें पयण आमी चलतना भावार्थान सुरू केल्लें पावल शेवटपर्यान आमी तें चलोवंक दर दिसाक भावार्थ अदीक खोलावंक दर दिसाक भावार्थ आमचो अदीक आमी वाडोवंक दर दिसाक भावार्थ जिवितांतल्यान परगटूंक आमकां तुजी कृपा लाभय. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. भेटवणीच्या वेळार आमी गायन करुया. गायनाचो अंक C8. बापाक माना गुणगुण बायलो जाय काळजाची खोरी भोगती तुका नाका बलिदाना जाय पेल्याची दया प्रीती मोगाळ बापा मानून तुगे मोगान केल्ली ही भेटवणी मोगाळ बापा मानून तुगे मोगान केल्ली ही भेटवणी. म्हज्या भयणी बाबांनूय आमचें बलिदान
सर्व पदवेदार देवा बापाक मान दादोसले जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातातले बलिदान आपल्या मानक आणि मोहिमेक आपल्या आणि पवित्रच्या हातावाक सर्वेस्पर मानून घेऊ. सर्वेस्पर आमचे बापा, आमी तुका भेटोवची देणी तुजे काकलुदीन तूंच आमच्या हातान घालताय. तुजे पदवेन ती बदलताय आनी आमचे सोडवणेचो संस्कार करून आमकां दिताय. तर प्रसन्न जावन आमच्या हातांतली ही देणी तूं मानून घे. तुज्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळसां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासूया. वयवशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारांनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थाय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या जोण एकल्याच्या फायद्याचो. पातकी मनशाची दया करून ताणें आंकवार मारीत जोल्म घेतलो. कुर्साचें मरण सोसून सासणाच्या मरणांतली आमकां सोडयली आनी मरणांतलो पुनर्जिवंत जावन सासणाचें जिवीत आमकां दिलें. देखून देवदूतां बरोबर आनी सुर्गीच्या सर्व दोलबरां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन एकाच थळ्यान आमी गायता. Povit, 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 dolbarazo सर्वेस्पर तूं, स्वर्गादी संसार बोला तुझ्या वैभवान. ओ स्वर्गी तुका जय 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 जय. सर्वेस्पराची नावी येता ताका जय जय. ओ स्वर्गी तुका जय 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 जय. बापा, खरोच पवित्र, तुंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची खूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकाचें बक्षुनी मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bavartato gute purgotuia. Jesu melo, Jesu জীবন জানা, Jesu নব্যার
बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणान उडगास कोत्ता आनी जिविताचो उंडो आनी सर्वणीची कास तुका समोर पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्याय देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत चेवतेल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सोबेचो उडगास कर फ्रांसीस आमच्या बागीवन बापा फिलीप नेरी आमच्या गोंवली बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरवांसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणाची काकलूत कर तांकां आनी तुजे इश्टा कडेन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोरजोरीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा सोमेस्तांची ह्या गांवांची येतल्या सगळ्या आमच्या भाव भयणाची दया कर म्हूण आमी मागता अंकवार मारे देवाचे माये सांगाती बागयोंत जुजे तिच्या पोथी बागयोंत जुजे वाज बागयोंत फ्रांसीस शावेर पदवाचो बागयोंत हांतन बागयोंत धर्म दुथा आनी सर्व काळी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगात तुजी मोहिमा गावोंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगात त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपठान सर्व पदवेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमच्या सर्वंडरान जेजून आमकां शिकयल्या तीच आज्ञा मनान धरून ताणेंच आमकां शिकयल्लें प्रार्थन धीर घेवन आमी म्हणुया आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं जे रायज आमकां येवं तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताणें पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडरा जेजू क्रिस्ता चेण्याक आमी बरोबाशा नोंद लेखता तर आमकां तुज्यो दार काकलुदीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आखांतांतली वाठाय कित्याक राजोडी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावात ताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जी येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासनांक आमेन क्रिस्ताची शांती एकामेकाक हास्या मुखामळान दिवया देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी ई देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटा ती ह्या शिडीच्या जेवणान वांटो घेवंक आमकां पयल्यांद ह्या शिडीच्या सांगाता भावार्थान वाडटा ती सगळीं आमी सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितरांचे म्हाका पावना पूण तुज्या एका उतरान म्हाका भलायकी मेळटली कोम्याच्या वेळार आमी गायन करुया D5 पेज 49
ताचे दोळे आमकां तूं दी जेजू तुका पळोवंक बोगू आमकां जागोय जेजू दिसता दोवो उंडो दिसता तांबडो सोरो शेवता जेजूची कूड ताचे जिवे रोगो बाबाळताचे दोळे आमकां तूं दी जेजू तुका पळोवंक बोगू आमकां जागोय जेजू प्रार्थूया. मोगाळ बापा, तुवें संस्कारलेलो क्रिस्त प्रसाद आमी आतांच घेतला. ताचे वरवीं आमकां थारोन मेळूं आनी तुज्या स्वताच्या उजवाडांत आमी थिरायन जिवूं. ह्या आमी मागता आमच्या सुम्या जेजूचे नांवी. आमेन. आमेन. भाव भयणानो, आयज किरीतपणी आमी सगळे मोर्जेच्या पवित्र सभेच्या नांवान आमच्या दियाक्न भावाक रेव्हरंड मायरन हाका आमी माय मोगान येवकार दिता. आमच्या फिरगोजेंत हे वर्सभर आमच्या बाराबर ते आसतले. जायत्या गुणांनी देडांनी देवान ताका बोललेलो आसा. सिट्युएशन इज बॅड. पॅन्डमिकान आमी सगळें थारलेलें आसा. तर जायतो भुरग्यांक तरणाट्यांक जायतो फायदो येतलो आसलो. तरी देवाचे कृपेन जातलें. जशें शर्मावन ताणें सांगलां, देवाच्या वेळान देव कितें करचें आसा तें करतलो. सगळ्या आई मोगान किरीत ताका ह्या आमचे मोजेचे फिरगोजेंत माय मोगान ताका येवकार दिता. वेलकम. आयज मिसाची मांडवळ केल्या
मदर ट्रेसा समुदाय वयलो वाडो तांकां आमी देव बरें करूं म्हणटा. येता त्या आयताराक मिसाची मांडावळ करूंक आगारवाडो समुदाय. ह्या सुमारांत आमकां डोनेशन दिवन आदार केला. एक बरो मागपी 2,500 रुपया, आनीक एक बरो मागपी 5,000 रुपया, आनीक एक बरो मागपी 2,000. रेजिना डिसुजा आनी आमकां आदार केला. तशेंच रेजिना डिसुजा 5,000. मोर्जी वेलफेअर एसोसिएशन आनी मुंबयथान तांणी आमकां पयशे पाठयल्यात. तांकांय आमी काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. सगल्या आदार दितल्यांक मुंबय वेलफेअर एसोसिएशन आनी 30,000 भेटयल्यात. तांकां आमी काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. फुडल्या तारखान आमी हे लिस्ट वाचून नोटीस बोर्डार मारतले. फकत नांवांच आमी वाचतल्या. सेंट रॉकीची आमची नोवेना सुरू जातली. ती मांडावळ भाशेन सांबाळची. वाचपां 2 दिसाचे मांडावळीन करची. आयतारा भाशेन फक्त 3 वांगडी समुदायाचे मिसांत भाग घेतली. ताणें मिसां दिल्यान भेटयलां मीस भेटयलां. हे फॅमिलीचे 2 वांगड्यांनी मिसांत भाग घेवं येता. आशीर्वाद घेवंक उबी रावया. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर्व पदवेदार देव बाप आनी पुत्र आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालो. आमेन. भावार्थ कोलावूंक, तो जियेवंक आनी जियेल्लो भावार्थ परगडूंक तुमकां क्रिस्ताच्या शांतीन धाडटा. वचून येयात. देवाचे ओडोपकार. शेवटाक आमी गायन करुया. गायनाचो अंक F3. देवा आमकां जाय, देवाक चड मानता. भावार्था सोता सोत मानता. भावार्थ कोरदाय तेणें क्रिस्ताचे संवसारांत आमकां दवरलें. आमी क्रिस्तांवची दिवंक तयार. भावार्थ आमकां एकवट बांदा. देव बाप आमचो मोगाळ बापूय. देव पूत आमचो परतो पाशाय. देव बाप आमचो मोगाळ बापूय. देव पूत आमचो